हांव राफाल देमारगांव. आमची मुलाखत पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. आयज आमचे भेटी केलेले आसा बाय जेनेट. ताणें जायत्या तियात्रांत नाचलां आनी तें खेळांतूय नाचलां आनी म्हज्याय तियात्रांत तें नाचलां. तर आमी ताचेच लागीं विचारुया ताचें नांव, सारकें फूल नांव, गांव खंयचो आनीक तें कितल्या तियात्रांत ताणें भुमिका केल्या. जेनेट बाय, तूं तियात्रांत कशें भितर सरलें? तुका कोणें तियात्रांत पयलें गायलें आनी पयलेंच तूं कोणाच्या तियात्रांत नाचलें? हांव पयलेंच वेलंचिया दे कारंजालीच्या तियात्रांत नाचलें. कुमसार तेजो तियात्र येयल्लो. आनी तातूंत तूं कसलो रोल करतालें? तातूंत हांव सपोर्टींग एक्टर म्हूण आशिल्लें. तेजो भयणीचो रोल करतालें. तेजो कोणीचो? हो तुजो पयलो तियात्र? हो म्हजो पयलो. आनी तियात्राचें नांव? कुमसार. तूं कितें डायलॉग बायलॉग तुका उडास आसा? ना. जायत्यो जाला. ओके. मागीर तेजे फाटल्यान हांव आमचे हेज्या तियात्रांत येयलें, मोदी. तो हेजो आमचो मार्किसाचो तियात्र आयिल्लो. नांव कितें तियात्राचें? मोदी पडलो कितें तियात्र येयल्लो तेजो. हो तो तुजो दुसरो तियात्र? तो म्हजो दुसरो तियात्र. त्या तियात्रांत म्हाका आमचे कॉमेडियन ऑल्बिनान हाडलें. तो म्हणपाक लागलो जेणे कॉमेडी कर पळय बरो चान्स पडटलो. आतां सिरियस कोणाना, कॉमेडियन जाय म्हणपाक लागलो. मागीर त्या तियात्रांत हांवें पयलींच कॉमेडी केल्ली. आनी कसली कॉमेडी तुवें केल्ली? आमी तितून एश कोन्न एक गांधीजी आसलो, आमचो डॅडी गांधीचो रोल करतालो, हंबट आशिल्लो. फर्स्ट टायम तेंचे बाबा सिनियर एक्टर. ओके. सो आमी कॉमेडी केल्ली तितून. आनी तुवें तुजो रोल कसलो आसलो? म्हजो बेश्टो आहलो नॉर्मल. एक एसिस्टंट अशें हांव तांकां ट्रान्सलेट करपा आसतालें. ओके. आनी मागीर जायते तियात्र नाचला. तेज्या फाटल्यान म्हाका आमच्या हेजो सोसाताचो तियात्रांत कॉमेडी करपाक चान्स मेळ्ळो. ओके. मागीर थंयसान आमच्या आंतूबाईन आनीक रुजारियोन म्हाका अनिल ओल्गाच्या तियात्रांत घातलें. रुजारियो आमच्या आंतूबाईचो बाय. ओके. तेणें म्हाका मागीर अनिल ओल्गाच्या हितून घातलें. तियात्रांत गेलें. सो तेणें तुका थिंगा रेकमेंड केलें. ओके. आनी तेजे उपरांत जायते तियात्र नाचला. तुजें नाचला. हय. तूं लामाणीचो रोल केलो? हय. तुज्या तियात्रांत गेला. बरो केलो तें. हय, बरें बरो जाल्लो. आनी आतां मिन्नाचें सेम करता. आतां मिन्नाक आसा तूं? ओके. तूं मिन्ना बांदार. आनी तातूंत तूं लामाणीच करता? म्हणजे आतां तूं लामाणीच. ओके. आतां तियात्रांत तुका खंयचो तुका रोल तुका लायक जाला? तुवें म्हज्या तियात्रांनी लामाणीचें काम केलां, रायट? आनी इतलें तूं आतां तियात्र नाचलां, तुका तुजी भुमिका तुवें इतले केल्या तियात्रांत, तुका म्हणजे तुका खंयचो रोल तुका लायक जालो? सद्या लामाणीचो बरो लायक जाता हेचो. दॅट गेटअप आनी हें करून. ओके. सो आतां तूं मिनाच्या हितून तूं लामाणीच करता? हय, लामाणीच करता. आनी जेन्ना म्हाका एक सांग, आतां तुजो फुडाराक आतां तुजें कितें येजोन आहा? आतां मुखार आतां तूं मिनाक नाचलें, आतां फाल्यां तुका आनी तियात्र येयलें, तूं करतलें? हय, करतलें. आतां तूं लामाणीचो रोल करता, तुवें म्हणलां आपूण तुवें कितले डिफरंट कसले रोल केला? नॉर्मलूय केलें आनी लामाणीचो. हो लामाणी म्हणटा हांवें तुज्या तियात्रांत पयले फावटी केलो. पयले फावटी केला. ओके. सो मागीर थिंगासून आतां मिन्नाकूय तेकाय करता लामाणीचो. आनी बाकी बेश्टी कॉमेडियन नॉर्मल आमचे पायगुयेचो आनी तशें. आनी तूं आतां मुखार आतां तुका सांगतालो त्या भाशेन तुका आतां मुखार आतां कोणाचें तियात्र तुका आतां हें केलें, तूं तियात्रांत नाचतलें? हय, नाचता. आनी फ्युचराक तूं आतां कितें करूंक सोदता? सद्या आतां तियात्राकूच. फ्युचराक चडशें म्हाका पयलीं कितें एचसीएनाच्या आमच्या ऑल्बिनाचे बाबा कॅमेरा हें करपाक वयताले, शुटींग करताले. एचसीएना पासून जायते हांवें एल्विसा बाबा जायती शुटींग केली. ह्या कॅमेराचें हें चलता. पूण अजून चालू आसा एचसीएन? ना, अजून ना. आनी हांव बाकी म्हाजे कॅमेराचे थोडे घेता. कितें आहा तें. आनी तूं आतां तियात्रांत तूं नाचता, खेळांत कार्नावालाक तूं नाचलां आनी तशें तियात्रांत तूं नाचलां. हेचे भायर तूं कामाक वयता वो आनी कितें करता तूं? म्हणजे हेचे भायर वर्किंग सगळें हांव इव्हेंटाक आशिल्लें. इव्हेंट आमच्या गोवन कल्चरल डान्स दाखयताले आमी हॉटेलांनी बी सगळे. ते भायर फ्लोटूय बी जायते केले.
कार्नावालाचे फ्लोट कार्निवालाचे फ्लोट. सो म्हणून तू लोक सुद्धा तुम्ही डॅन्सर या होय. ओके आता तूं सद्याक आतां तूं कामाक तूं तियात्राच करता वो तूं कामाक वयता सध्या आता हांव तियात्रच आहा. केन्ना इव्हेंट येता इव्हेंट करता. करता पण सद्याक आता सध्या मिलनाचे जाय कितें आहाय न्हू, होय, so. तियात्राचें आसा आनी तूं फ्युचराक तूं आतां हिंगा तूं आतां सद्याक काम करिना फक्त तूं तियात्रांचें आसा आतां तुका कितें म्हणजे कामाक तुका खूंय आतां एक काम मेळ्ळें तूं वचोंक सोदता वो यू आर ट्रायंग टू खंयच्या तूं भायर खंयच्या वचोंक सोदता सध्या तशें करून कांयच ठरवना. कांयच. जयबाई आतां तूं खेळान नाचलें आनी तियात्रान सुद्दां नाचता तूं म्हणटा आपूण कामाक वचना ना. पूण तुका पयलें म्हाका दिसता तुवें ब्युटिशियन बी कोर्स केला होय, ब्युटिशियन केल्लो. होय. आनी आनी हांव एका फॅशन डिझायनिंगूय जाणा, शिवपाकूय जाणा. म्हणजे टेलरिंग टेलरिंग. आं ओके हांव टेलरिंगा कामां आशिल्लें पयलें हिंगा नवें. सो आमी वेडिंग गावन बेस्ते सादे ड्रेस गावन बी करतालीं. ओके ओके तुवें केन्ना पिक्चरान बी तुवें काम केलां होय. केलां हांवें ते भुमिपुत्रा मुवी येयली तौसिफ दे नावेली, Okay. तेजी इंटू केला. तुवें केलां होय. आनी कसली भुमिका केल्या तेजी सेक्रेटरीची. सेक्रेटरी होय. ओके आनी त्या भायर तूं आनी युट्यूबाचेर वो आनी कितें तुजें आनी कितें तुवें तशें एक्टींग जायते आसा, युट्यूबाचे कांतरां आसा, मोजीन दोन आसा. हय होय. सो तुवें पिक्चरान काम केलां भुमिपुत्रा होय. मागीर तुवें युट्यूबाचेर कांतराय म्हणलें एक्टींग केला. एक्टींग केलां आनी तूं केन्ना आतां इतलें तूं तियात्र नाचलां तूं केन्ना गोंयच्या भायर खंय तियात्राक गेला होनावर एकू केला. कोणाक आनी कोणाचो तियात्र होनावर अनिल ओलगाचा. अनिल लोकांचो ओके ओके आनी आनी तुवें कितें तुका आवड आसा तुवें आनी कितें म्हणजे तियात्राच्या म्हणजे हितून पालकार तुवें आनी कसलें हांवें कॉम्पिटिशन तियात्र केल्या. कॉम्पिटिशन होय. हय आमचो- आनी कोणाचो तियात्र कार्मचो. कार्माचो होय. तेजो कॉम्पिटिशन तियात्र फर्स्ट टायम केल्लो. फर्स्ट टायम ओके होय. सो कॉम्पिटिशन तियात्र तुवें एकूच केला एकूच केला. आनी त्या तियात्रान तुवें कसली भुमिका केल्ली हांवें मेन रोल केल्लो हिरोइनीचो. हिरोइनीचो ओके सो म्हाका दिसता तुका ऑडियन्सान तुका मानून घेतलें अशें दिसता न्ही बरें एक्टींग केलें आसता तुवें एक्टींग केला बट मागीर ऑडियन्साचेर न्हू. हय कित्याक हांवें तुका पयलां म्हजें देखून तियात्रान आतां तुवें पळय फाटीं हमटा बारा तुवें आमच्या बारा तुवें कॉमेडी केल्या विचार वॉज बरो खुशाल जाला म्हणजे तुका तो लांबाणीचो रोल बरो सोंपता. थँक्यू. म्हाका दिसता ते सगळ्या तियात्रान लांबाणीचे तुका नांवच पळय पडत लांबाणी म्हणून. आं जनेबाई आतां म्हाका सांगशी तुजो कोणूच एक फेवरेट डायरेक्टर आसा सद्या तसं काय असं ना, काय ना. सगळे बरे. सगळे बरे ओके आनी वॉट आनी आमचो कॉमेडियन तुका कोण लायक जाता कॉमेडियन म्हाका सद्या तशें करून कॉमेडियन कळना बट म्हाका आंतूबाई सारकें लायक जाता कित्याक ते कसलेय करता रोल, कॉमेडी करता, नेगेटिव्हूय करता, सारको मेन रोलूय करता. सो म्हजे रोल मॉडेल आंतूबाई. हातूबाई म्हणल्यार लोकांक कडेन कळटा ना मातशें ताचें फूल नांव सांग हातूबाई म्हणटा आमच्या हातानच ते मायना. ओके सो ताचो तुका म्हणजे तें कॉमेडी करता कसो तें रोल करता होय. एन्ड आनी तेजें ड्रेसींग तें सांगूं ना तुवें ड्रेसींग बरें आसता तेजें. हय तेजें ड्रेसींग ताका लागतलो म्हाका दिसता सद्या तेजें ड्रेसींग लागतलो आनी कोणूच ना म्हाका अशें दिसता म्हाका कित्याक हांवें ताका पळयलां ते भाशेन ओके सो तुका तुजो फेवरेट डायरेक्टर सगळे तुका लायक जाता आनी तुजें कॉमेडियन तुका सारकें कसलोच रोल करता तें आमचें हातून तें मायना. आतां तूं जायते तियात्रान नाचलां आनी जायतीं भुरगीं आतां हे पालकार येतात तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदता ह्या आतांच्या भुरग्यांक जे आतां नवीं येतात तीं आतांच्या भुरग्यांक आमी जायते ट्रास काडून येयल्या. म्हाकाय कोणें रेकमेंड करूं ना सो हांवूय तशें येयल्लें. ओके सो आतां सगळ्यांचे ल्हानविकायेन चल्ल्यार तुका कोणूय डायरेक्टर घेता. सारकें हें सारकें तुजें होय. सो ही तुजी मॅसेज आमच्या त्या हे भुरगीं आतां होय. तांकां जेन्ना पळय तुका चड देव बरें करूं आनी आमची मुलाकातां तुका येयलें म्हणून हांव तुका एक धाकलीशी म्हजी एक हें कप तुका भेटयतां देव बरें कर. आनी ही तुजी पयली मुलाकात राफेल बाब
तशें सांगपाचें म्हळ्यार ही इंटरव्यू पयली म्हाजी. पयलें ओके. हेज्या पयलें तुवें केन्ना दिवंक ना? ना हेज्या पयलीं केन्ना दिवं ना, बट बेश्टे बायट दिले तियात्रा वयर कोण आमचो रिपोर्टर येयले जाल्यार तशें ओके ओके. सो हांव मागतां तूं इतले तियात्रान नाचलां आनी हेजे फुडें तूं तियात्र नाचो आनी वयर मुचल्या पावंड्यार तूं म्हाका इलोलें जाय. हां ओके. आनी सदांच तुवें म्हणला ते भाशेन तुवें जायते त्रास काडले तियात्रांक येवपाक आनी ल्हानविकायेन चल्ल्यार तुका कोणूच डायरेक्टर घेता तें सारकें तुजें कळ्ळें तुका न्ही हय. आनी हांव समजता तूं फुडाराक बरें फुडें जातलें म्हणून आनी तुवें म्हाका म्हणलां फुडाराकूय तूं तियात्र नाचतलें म्हणून रायट. ओके तुका चडांत चड तें बरें करूं. राबाय तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमचे मुलाकातान तूं येयलें म्हणून. थँक्यू राफायल बाब, तुवें आपयलें. मोगा चांदू आमची मुलाकात पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही आमची मुलाकात हर एक म्हयन्यांत दुसऱ्या सोनवारा इंडियेच्या टायमाचेर 8 वरांचेर तुमकां पळोवंक मेवतली. आनी मातशें विसरो नाकात लायक आनी सबस्क्रायब करूंक तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं.